हो रोड खंयचो खबर आहा? साकवाळचो रोड. साकवाळच्या रोडार अशे स्पिडीन लोक येता आनी अशे एक दुसऱ्याक आपले मारतात. स्कूटरवाल्यांक त्रास करता ते करता, स्वताय पळय कशें जाला आनी कशी गाडी एक दुसऱ्याक मारून उजवाड केला पळयला. कितले हें जाला तें पळय आतां. हेतून ह्या गाडयेच्या मारानूच कळटा की कितल्या स्पिडीन ह्यो गाडयो येयल्ल्यो आसा. आतां बरें आसा की कोणाक हानी जाल्ली ना, तशा रितीने गाडयो चलप आनी अजूनय रस्ते रुंद जाय जेणे करून प्लॅन वयता पळय त्या रितीने लोकांक गाडयो व्हरपाक जाय. ह्यो हायवे जेन्नाच्यान हे रोड रुंद जाल्या पळय न्हू, लोकांचे एक्सिडेंट चड जाल्या, मेल्या लोक चड आनी वयल्यान बेश्टेच स्पीड ब्रेकर घेवन आसता, मरता पण मरना. स्पीड ब्रेकराक कंट्रोलान हेंची गाडीच कंट्रोलान ना जाल्यार हे अशें करना. असले करतना करता इतले फाशी घेवन दुसरे सायडीन इनोसंट मनीस आहा ताका सुद्दां हे लोक पाड घालता. हे पळया, ही कर्मां हायवे रोडार रुंद रस्ते जाल्ल्या कारणान स्पीड चड आसल्या कारणान हे जाता. खरें म्हणून जालें न्ही, कारींग जावं हांकां बशींग स्पीड गव्हर्नर म्हणून घालता म्हणून सांगलेलें, पण ते अजून काय हें जायना. आनी प्रत्येकाक न्हू गाडी फास्ट चलोवपाक जाय, ही दशा.